What about the latest achievement जो आपने हुआ है, just taken up in achievement? Actually, like as I'm an international referee, so every official and every referee is having a dream about this event. But for me, it was like one of the biggest dream of my life. But I'm very happy and glad that I am selected for this. और जैसे कि दाजी ने ऑलरेडी बताया है कि ये ओलंपिक से एक स्टेप नीचे का इवेंट है, वर्ल्ड गेम्स, which will be going to start from 7th to 17th of August in Chengdu, China. And like same like Olympic procedure, and after every 4 years this tournament takes place, and this is one of the most biggest event for all the games. Almost around 5,000 athletes and officials are coming from all around the world, and all topmost fighters will come and all topest referees will come. So on the basis of last 4 years of evaluation, observation and examinations, top 10 referees are selected for all around the world. So I'm very happy and glad also that I'm selected for this, and it's very proud moment not only for Vasco and Goa, for even for all the Indians. Madam, we also hear that you are the first Asian woman to qualify for this. कैसा लग रहा है आपको जब आपने इतना बड़ा अचीवमेंट अचीव कर लिया? अभी सुन के तो काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन मुझे अपने हार्ड वर्क पे और जो मैं अभी काम कर रही हूँ पूरे डिटर्मिनेशन के साथ, एंड काफ़ी फैमिली सपोर्ट्स वगैरह भी है, तो जब आप काम करते रहते हो कंटिन्यूसली तो आपको फिर वो डिफ़िकल्ट नहीं लगता, तो काफ़ी अच्छा लगता है एक्चुअली। मेरे पीछे भी काफ़ी सारी फीमेल्स हैं जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इंडिया के भी काफ़ी फीमेल्स हैं जो काफ़ी आगे बढ़ रहे हैं, हमारे एशिया से भी काफ़ी फीमेल्स हैं जो आगे बढ़ रही हैं। तो मैं यही उम्मीद करूँगी कि मैं अपनी तरह काफ़ी सारे लोगों को पुश करूँ। तो बहुत बहुत प्राउडफुल मोमेंट है एक्चुअली। खरंच एक प्राऊड मोमेंट आमच्या इंडियन्सा खातीरूय आनी आमकां वास्कोकारा खातीरूय बी। आज आमचीच एक धू वास्कोची शिखा पाठक हाका आज इंटरनॅशनल वर्ल्ड गेम्साक वचपाची रेफरी, म्हणजे फर्स्ट इंडियन टू बी सिलेक्टेड फॉर वर्ल्ड रेफरींग, म्हणजे खूब मोठी आनी फूल एशियन पयली बायलो मनीस जी अशें रेफरिंगाक वतली। सो नॅचरली इंडियन्सान जुजित्सू जे ओल्डस्ट आर्ट फॉर्म आसा, मार्शल आर्ट फॉर्म आसा, ताका रेफरिंग करपाक एक व्हडली स्टेजीर म्हणजे इंटरनॅशनल स्टेजीर भारताचें नांव ताणें व्हेल्लें आसा। आनी नॅचरली वास्कोचें आशिल्ल्या कारणान आमकांय एक प्राऊड मोमेंट की अशी आज वास्को भितर पासून इतली कलाकार म्हणजे इतली आर्ट फॉर्म वयर व्हरपी चलयो आसा जी सगळ्यांक कोचिंगूय दिता। हाजे पयलीं इंटरनॅशनल हाका ताजी 2 स्टुडंट्स गेल्ली आसा आनी खूब प्राऊड मोमेंट आमच्या खातीर। आनी ताच्या खातीर आमी लास्ट टायम पासून जेन्ना ती एशियन्साक गेल्ली, एशियन्स चॅम्पियनशिप्साक गेल्ली, सिलेक्ट जाल्ली, तेन्नाय आमी तिचे आयिल्ल्यान अभिनंदन केल्लें, बिकॉज तेन्नाय ती फर्स्ट इंडियन आशिल्ली बायलो मनीस जी थंय वताली। आनी एक एशियन कंट्रीजा भितर जंय वेगळ्या वेगळ्या प्रकारचे हें आसता तातूंत भितर एक बायले मनशान हें करप रियली शोज हाव कमिटेड शी इज, आनी तिचे कडेन इतले गूण आसा त्या खातीर आज ती ह्या वर्ल्ड स्टेजीर पाविल्ली आसा। हांव शिखा पाठकाक पयलीं पसून वळखता आनी टुडे शी हॅज गिवन अ प्राऊड मोमेंट फॉर ऑल वास्कोकार्स आनी इंडियन्स जिजित्सूच्या हातून। इट्स एन ओल्डस्ट मार्शल आर्ट फॉर्म, ताच्या खातीर आमी अभिनंदन ताजें करपाक आयिल्ले आनी मागता हाजे पयलीं ताणें वेगळे वेगळे चॅम्पियनशीप, एशियन जावं, युरोपियन चॅम्पियनशीप जावं, फ्रांसाक पॅरीस ग्रँड प्रिक्स जावं, हे सगळे हाका वचून ताणें आमच्या भारताचें नांव खूब वयर काडिल्लें आसा। सो ताच्या खातीर आज आमकां दिसलें की आज ताकाय आमी प्रोत्साहन दिवपाक जाय, ताकाय हें दिवपाक। ऑनरेबल सीएमाय कडेन आमी ताचो विशय मांडलो आनी ऑनरेबल सीएमान ताका फाल्यां परवां ताकाय आपयलां, बिकॉज सगळ्या वास्कोकारांक, गोंयकारांक, इंडियन्सांक भारतांतलें एक चली वर्ल्ड मॅपार आमचें नांव गाजयता, हाच्या खातीर आमकां ताचो खूब अभिमान आसा। आनी अशेंच ताणें बरें आनी वचत वचचें, म्हणजे ऑलिंपिक्स जशी गेम्स जाता ऑलिंपिक्साचे एक स्टेप सकयली ही वर्ल्ड गेम्स आसा। सो दीस इज वन प्रिलिमिनरी रावंड म्हणटा तसो हाका, म्हणजे हातूनच ऑलिंपिक्साक वचपाचे सगळे जे मार्शल आर्ट्स आसूं, बाकीची सगळी स्पोर्ट्स फॉर्म आसूं ती थंय वता। ताच्या खातीर ताचें अभिनंदन आनी ताणें अशेंच बरें करत रावचें आनी वास्कोकारांचें, गोंयकारांचें, भारताचें नांव वयर काडचें। आज आमी सगळीं हांगा शिखा पाठक आमची वास्कोची जी चली आसा ताच्या खातीर तांकां अभिनंदन करपाक आयला, कित्याक आज वर्ल्ड गेम्स चायनान जावपाची आसा, थंय ती फर्स्ट एशियन, फर्स्ट इंडियन रेफरी वतली। एक बायल मनशान आनी आतां पूण आमची वास्कोची, गोंयची, भारताची आनी एशियेची हे 4 पावणे आमची वास्कोची धूव करता, म्हणून आमकां खरेंच अभिमान दिसता। बायल मनीस सट्ट करून ह्या हातून ह्या म्हणजे फूल एशियान फर्स्ट फिमेल रेफरी म्हणून ती सिलेक्ट जाल्ली आसा आनी खरेंच एक खूब अभिमानाची गजाल आसा, कित्याक
आमचे सरकारूय बी आज महिला एम्पावरमेंट, वुमन एम्पावरमेंट ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर तांचो प्रयत्न चालू आसा. आनी म्हाका दिसता अशे जे आमचे टॅलंटेड यंगस्टर्स आसा, these are the perfect examples of आमचे वुमन एम्पावरमेंट. आनी हांव खूब खूब अभिनंदन करता तांच्या फॅमिलीचे. आनी अशेंच तांचे पावणे म्हणजे वर्ल्ड गेम्स म्हाका दिसता ऑलिंपिक्साच्या नेक्स्ट जी गेम जाता ती वर्ल्ड गेम्स जाता आनी ती चेंडू चायना हांगा जावपाची आसा. हांव ताका खूब खूब हाच्या फुडें यश आवडटा, ताच्याकून बरें, ताच्याकून व्हडलें म्हाका दिसता दॅट्स द एक्चुली द बेस्ट वॉट शी हॅज गॉट. पूण हाच्या फुडेंय बी शी इज यंग, हाच्या फुडेंय बी ताका ताच्याकून बरें ताजे अचिवमेंट्स आसचे अशें आमचे सगळ्यांचे प्रार्थना आसा. आयज आमी हांगा मिस शिखा पाठक यांचे फेलिसिटेशन करपाक गेले. बरें दिसता आयज खंय तरी बायल मनीस फुडें सरता आनी ती सुद्दां स्पोर्ट्सान फुडें सरता. आयज तिच्या कडेन खंय तरी उलयतना आमकां कळ्ळें की ती पयलीं ह्या गेम्सान खेळटाली, मागीर टिचींग करपाक लागली, कोचिंग करपाक लागली आनी आयज ती रेफ्री म्हणून चायनान जावपी वर्ल्ड गेम्सान ती रेफ्री म्हणून काम करतली. बरें दिसता की गोंयान न्हू तर भारतांतली पयली एशियेंतली पयली ती फिमेल रेफ्री म्हणून आतां तिची वळख जातली. आनी म्हाका दिसता हे एक नवे ट्रेंड आतां खंय तरी आमच्या सरकारा भितर आमकां दिसून येता. इतकेच न्हय, आमच्या सरकारान 33% रिजर्वेशन्स करून बायलां खातीर रिजर्वेशन सगळ्या बाबतींत केलां. आयज तुमी खंय चला बायलां खातीर एक स्पेशल स्थान आमच्या सरकारान दिलां. आमी PM मोदीचे धन्यवाद म्हणटना खंय तरी गोंय सरकाराचो आमचो दोतोर प्रमोद सावंत हेजेय आमी थँक्यू करपाक की क्रीडा क्षेत्रांत तेणी भरपूर प्रतिसाद सगळ्यांकूच दिलेलो. आयज क्रिकेट, फुटबॉल सोडून म्हाका दिसता जिमनॅस्टीक, एथलीट्स हांकां खंय तरी एक चड प्रोत्साहन दिता. आयज आमी वास्कोचेच उलयत जाल्यार वास्कोचोय आमदार खेळा क्षेत्रांत खुबश्या जाणांक तो प्रोत्साहीत करता. हालींच तेणी बालगंधर्व टिळक म्हणून त्या एक कॉम्प्लेक्साची नवी ओळख करून दिली. तशेंच आतां थोड्या दिसांनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सूय येतलो, जेच्या करून म्हाका दिसता ह्यो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येयल्या नंतर वास्कोच्यान चडांत चड एथलीट्स आमकां पळोवपाक गावतले. इतकेंच सांगता की आयज तिका खंय तरी वयर सरतना पळोवन आमकां सगळ्यांक वास्कोकारांक आमची छाती फुल्ल्या आनी तिणे अशेंच वास्कोचे, गोंयचे आनी भारताचें नांव वयर काडचें. धन्यवाद.